बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 70 आणि 9 13वी वोळ Psalm 79 verse 13. आणि आमी तुजी परजा तूं सरयताय त्यो शेळयो सासनाक तुका अर्गां दितल्या युगां युगां पर्यंत तुजी स्तुती करतल्या. वय मगजनो देव आमचो बाप रचणार आमचो सोडवणदार मजतदार देव. त्रिएक देवा समोर आमी आयल्या ताचे समोर निमी गेल्या ताच्या हजरपणांत ओ वेळ करसिया ताका आराधन करया मान करया. गावन गीत A27 page 33 सर्वेस परा बापा. सर्वेस पोरा बापा सर्वेस पोरा बापा सर्वेस पोरा देवार असणारा सर्वेस पोरा बापा सर्वेस पोरा बापा सर्वेस पोरा देवार असणारा सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सदा वंदन तुका सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सदा वंदन तुका. जिसु कमी नमान करया आराधन करया मान करया. Krista somya Jesu Krista somya Jesu Krista somya Jesu sorvondara Krista somya Jesu Krista somya Jesu Krista somya Jesu sorvondara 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 sada vandan tuka sorvondara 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 sada vandan tuka. बाबा आणि पुता सुमे निवजन सो पवित्र आत्मा मजतदार देव आमचे सुमे आसो मजतदारा देवा कोरुपेवंदार पाराक्लिदार नमान करया आराधन करया मान करया. आमेन. पवित्र पाराक्लिता पवित्र पाराक्लिता पवित्र पाराक्लिता बुजवोंदारा पवित्र पाराक्लिता पवित्र पाराक्लिता पवित्र पाराक्लिता बुजवोंदारा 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 सदा वंदन तुका बुजवोंदारा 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 सदा वंदन तुका. हालेलुया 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 आराधन मान हालेलुया हाले हालेलुया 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 आम्ही त्याचे हालेलुया हालेलुया सच्चे हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 आराधन मान महिमा तुका तुम सुसमी
Sodiraja suraj vojza sovojstu. Domče suvejasa. O पवित्र सग्रामें दामशे कदर जाव जलाय. तुका मी मान करता, तुका मी आराधन करता. तुम सोदी म्हणून आम्ही वळखता, तुझे समोर आम्ही येता. हालेलुया, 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 हालेलुया. कीर्तन 70 आणि 9 वळ. तुझ्या नावाचे महिमे पसोत पाव आमकां. देवा आमच्या सुडवंदरा आमची पातकां बक्षी. तुझ्या नांवा खातीर आमकां निवार. वैमगचनो देवाचें नांव तें जेजूचें नांव वर्तें जावन आसा. जेजूच्या नांवान आमी मागतना जेजू हो बाप आमकां दिता. ताच्या नांवान स्तुती करता आसतना आमची स्तुती तो आयकता. रोमाकारांचें 15 आमी 10वी वळ 11वी आनी 13वी वळ काडल्यार आमकां कळटा. थंयसर देवाचें उतर आमकां सांगता की त्या काळजाच्या भावार्था द्वारे तुका देवाचें नितीवनपण आसा, पूण तोंडाचे उसारणे द्वारे तुका तारान लाभता. आनी 11वी वळ म्हणटा, पवित्र पुस्तकच म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. 13वी वळ पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हरी एकलो तारान जोडतलो. एक डिबोर आमचे दोळे आमी धांपया. सुमयाच्या नांवान आमी आज सांगाता मेळ्ळ्या. सुमयाक आमी आराधन करता, सुमयाक आमी मान करता, ताच्या नांवाक आमी महिमा दिता. ताच्या नांवान आमचे हात उबारता, ताच्या नांवान आमची मनां काळजां आमचें जिवीत सगळें उबार. सुमयान जें कितें केलां तें सगळें नियाळ ताची स्तुती आमी करता. त्या नांवाक आमी आजर्गां दिवया. जेजूचें नांव वर्तें नांव जावन आसा. सुमयाच्या नांवाक स्तुती कर आमी गावया. गीत B29 पेज 50. येया सूर मेळोया, एक जावन आमी गावया. सुमयाचें नांव वर्तें नांव, मधुर नांव आमचे थंय ताच्या नांवाची महिमा तो परगट करूं. ताळयो पिडून संतोशान गावया. येया सर मेळोया, एक जावन गावया. जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. येया सर मेळोया, एक जावन गावया. जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. तळी बिडून संतोशान उल्हासान आनंदान सुमयाचें नांव आमी नियाळून मागया, स्तुती करया. सोबीत नांव, पवित्र नांव, जेजू तें तुजें नांव. सोबीत नांव, पवित्र नांव, जेजू तें तुजें नांव. काळजान जावं, मौनान जावं, जेजू तें तुजें नांव. काळजान जावं, मौनान जावं, जेजू तें तुजें नांव. येया सर मेळोया, एक जावन गावया. जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. सुमयाचें नांव वर्तें नांव, नांवाची स्तुती आमी करया. एका मनान आनी काळजान खरी एका घडी आमी उसारी जय जाल्लें नांव. सुखा दुखान आमी काडचें तें नांव. नांवाक आमी स्तुती करया. नांवा थंय आमी संतोश पावया. सुमया थंय आमी संतोश पावया.
सुखान जावं दुखान जावं उबारता हांव तुजें नांव सुखान जावं दुखान जावं उबारता हांव तुजें नांव हर एका उस्वासाक उद्गारता हांव तुजें नांव हर एका उस्वासाक उद्गारता जेजू तुजें नांव ह्या सूर मेळोया एक जावून गावूया जेजूचें मधुर नांव जेजूचें मधुर नांव जेजूचें मधुर नांव जेजूचें मधुर नांव तळी विडून संतोषान आनंदान उल्हासान सच्चें नांव सुमयाचें नांव आमी गाजोया तें गाजय जय जाल्लें नांव आमी परगडी जय जाल्लें नांव आमचें तें आमच्या कुटुंबांत आमच्या गांवांत सगळ्या संवसाराक अख्या संवसाराक सोडवून दिल्लें नशें नांव व्हडलें नांव तें सावल आसा त्या नांवाची स्तुती करया त्या नांवांत आमी संतोश पावया उल्हास पावया सगळ्यांनी गांवान गांव गाजोन दी तुजें नांव सगळ्यांनी गांवान गांव गाजोन दी तुजें नांव सगळ्यांनी गांवान गांव गाजोन दी जेजू तुजें नांव ह्या सूर मेळोया एक जावून गावूया जेजूचें मधुर नांव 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 तें पवित्र नांव जेजूचें मधुर नांव तें व्हडलें नांव जेजूचें मधुर नांव तें सदैव उजार जेजूचें मधुर नांव हालेलुया जेजूच्या नांवान आमी हात उबारया जेजूच्या नांवान आमी आज सेवा कर गांदव्या होगळपाचें बलिदान देवाक आमी भेटोवया हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर we praise you wonderful name ते व्हडलें नांव सदैव हर्सिल्लें जावं सदैव नांवाक महिमा जावं स्तुती हालेलुया हालेलुया जेजू क्रिस्त दय मुच मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत मत्तेवस वांजेला वसवर 7:20 आनी 1 वळ देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:21 म्हाका सुमया सुमया म्हूण उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासो ना बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो वय मगाळ भवनो आनी भयणो सुमयाच्या नांवान आमी अजार जाल्या सुमयाच्या नांवान आज देवा मुखार आमी येता सुमयाच्या नांवान आज आमी मागता सुमयाच्या नांवान आज आमी देवाक अर्घां दिता जेजून वा पवित्र पुस्तकान कितले खडे आमकां सांगलां म्हज्या नांवान तुमी मागल्यार हांव तुमकां दिता जो सोंजेला वसर 14 वळ 15 16 वळ 16 20 आनी 3 वळ 3 पवटी जेजू म्हणटा म्हजे नांवे मागा आनी हेब्रेवांचें पत्र वसवर 13 15 वळ म्हणटा तेवा जेजूच्या नांवान जेजू मरिफा देवाक अर्घां होगळपाचें बलिदान भेटया हे ताच्या नांवाची वळख आसलेल्यांची काले म्हणटात उपकार स्तुती अर्घां होगळप आमी भेटोवचें आनी तेंच आमी केलें तशें म्हळ्यार जेजूच्या नांवान आमी मागोंक न्हू जोगी जेजूच्या नांवान आमी स्तुती करूंक न्हू जोगी आतां हांगासर कित्याक जेजू अशें म्हणटा सुमया सुमया म्हण उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगाना
पूण म्हज्या सर्गींच्या बापाची कुशी करता. रोमाकारांचें पत्र आमी घडल्यार आमकां थंयसर कळटा 12वा स्वर. रोमाकारांच्या पत्रांत 12व्या स्वरान दुसरी ओळ. देवाची कुशी म्हळ्यार कितें? देवाची कुशी दुसऱ्या वळींत आमकां स्पश्ट करता. सांत पावल, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारिनाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जावं, तुमच्या जिणयेचे रुपांतर जावं. तो वळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक म्हणटा तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. वय मगाळ बाबा आनी म्हणी संवसारी रितीर आमी देवाक लागीं सरल्यार जायना. संवसारी रितीर आमी मागल्यार जायना. संवसारी रितीर देवाक आमी अर्गां दियल्यार जायना. ते दळा तें देवाक मानवना. पूण केन्ना आमी देवा थंय आसां म्हणजे देवा थंय आमचें जिवीत आमी बांदलां. देवाच्या उतरांचेर आमी जियोंक प्रयत्न करनासा. देव तें पळयता. आनी जेन्ना आमचें जिवीत देवा थंय आमी बांदून हाडलां म्हळ्यार एक खरो संबंद आमी बांदून हाडला. एवरीथींग हॅपन्स इन अ रिलेशनशीप. आनी आउटसायड द रिलेशनशीप आमकां मेळना. देवा थंय आमचो संबंध आसा. देवा थंय आनी देवा थंय आमी संबंद बरो करतना पयल्या थंय आमचो संबंध बरो जाता. खुर्साक 2 रुगाड आसात, एक उबें आनी एक आड. तें उबें रुगाड आमकां म्हणटा आमचो संबंद देवा थंय आमी समा करीचे. तें आड आमचो संबंद पयल्या थंय. केन्ना आमी संबंदांत आसा आमकां मेळटा. आतां पळय आमच्या चलत्या जिवितांत आमकां कोणाय कडेन बरो संबंद जाल्यार आमी विचारल्यार तो मनीस आमकां दिता. देव तशाक व्हरतो. ताच्या संबंद आमी आसतना देव आमकां मागिल्लें दिता. ताच्या नांवान आमी मागतना खंडीत आमकां मेळटा. पूण आमी देवाची कुशी देवाचेर आमचें जिवीत बांदी जाय. तरी एक घडी भर आमच्या दोळ्यां आमी धांप्या. कालच्या दिसा आमी नियाळ केला. जेजून म्हळें बरो रूख बरें फळ दिता, पाड रूख पाड फळ दिता. आज ही वाशेता आमी फळां दीक जायचे. आमी बरे रूख जायचे. ती पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय दिसून येयचे. तो मोग, संतोष, शांती, समाधान हें सगळें आमकां ताच्या संबंधान मेळटा. तरी घडी भर दोळे धांप्या आमी मागया. आज जी कितें आमी हाडलां, जी कितें आमची मागणी त्या समा आसात, तशें की पयलें आमचो संबंद देवा थंय बरो जावं, खरो जावं. आनी ह्या संबंदांत आमी आसतना आमी देवाक उलो मारता तो आमकां आयकता. ताच्या नांवान मागतना आमकां मागिल्लें तो दिता. तरी हें गंधार आमी गायता आसतना आमचें समर्पण कर. आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या हर एक आमची त्या सवा मागणी सगळीं भेटोवन आमी मागया. सगळ्यां थंय देवाचो संबंद आसा जावं म्हूण आमी मागया. आनी त्या संबंदांत आमी जियेतना आमी मागिल्लें तो आमकां दिता म्हणून बाबडटान आज आमचें समर्पण करया. E30 पेज 125. तुजे शिवाय जिणेंत संतोष ना समया. तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीत तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. आमी मागया. सोमिया आमकां संतोष दिता, उल्हास दिता, उजवाड दिता. तशें थंय आनी पयल्या थंय बरो संबंद आमी आसा. जर आज कितें आमकां अडखळ सगळें ताका आमी दिवया. हांव आमचीं बातकां आमची अस्कत काय उणें पाव.
जावं कसलंय ह्या देवाचें न्हय ताच्या राजाचें न्हय ह्या संवसाराचें त्या सैतनाचें देवसराचें सगळें ताका आमी दिवया समर्पया तें सगळें ताका भेटोवन आमी मागया जेजूच्या नांवान आज आमचे हात उबारून आमी मागतना समय आमकां आयकता तें सगळें साडून ताच्या नांवान आमी साडून मागतना तो आमची मागणी फळादीक करता आमी बऱ्यांतलें बरें फळ दिता आनी अशें ताची महिमा आमचे थंय तो परगट करता लेट्स प्रे मागया आमकां आज भेटोवन सर्वस्वका दिवन समय आमकां कृपा दिया पातकाच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तावन पयसन जियेताना जिवितांत वाट चुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवून पातकाच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तावन पयसन जियेताना जिवितांत वाट चुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवून तुजे शिवाय जिणे संतोष ना सोमिया तुजे शिवाय जिणे उल्हास ना सोमिया तुजे शिवाय जिणेन उजवाड ना सोमिया जीवित हे रीते तुजे शिवाय होय मगाळ भवान बिनी आज कितें आमकां भेटोवंक आज सगळें भेटोवया आमकां आज समय बेडीत आसा आमची मोना आनी काळजां जेजूक बेडीत आसा आमचें सगळें जिवीत आमच्या मोगाच्या मनशाक आमी भेटोवया आमचीं कुटुंबां चिकोन आज कश्टा संकश्टान वायटान निराश जावन देस्पोर जावन कंगाल जावन आसा जियोवचें नाका जीवघात करच्या वाटेर जायतेपणी सांबडल्यान जावं बरो ते देवसराच्या त्या सैतानाच्या गुलामपणा आपलें जिवीत नाश करता जावं बरो तांकां भेटोवया आनी कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर मागया हो सगळो संवसार विविध राष्ट्रां झुजां झगडीं स्वार्थ मानाभेद जे कितें देवाची आत्म्याचें फळ न्हय रक्तामासाच्या ओडण्यांक बली जावन आसा सगळे राष्ट्र आमी भेटोवया आमचो देश आमी भेटोवया आमच्या फुडाऱ्यांक आमी भेटोवया आमच्या सर पवित्र सभेच्या वडिलां आप साहेब कार्दिनाल बेस्को याजाक धर्मीक भाव भयणी आज कोणा खातीर आमी मागता समी तांकां कृपा दी म्हणून ताचे थंय जियोंक ताची खुशी करूंक ताची येवजण समजोन त्या बरी जियोंक मेटां काडूंक आनी फळादीक जावं समी आमची मागणी आयकता समी आमकां आशिर्वादीत करता समी आमकां सुडका दिता आज आमी मागे ह्या मंदिरा खातीर हांगासर हरी एक यासाक हरी एक भाव भयणी हांगा काम सेवा करची हरी एकलें समियाची खुशी समजोन समिया थंय जियोंक समिया थंय आसोन फळादीक 100 वाट्यांनी फळ दिवंक हे मंदिर आमी उबारया आज हांगासर चलचे रितीर मुखला दिसांनी आमकां युवा जनांची रितीर आसा सवारी वजना कोण आतां ह्या दिसांनी रजेर आसात येवंक जाता सगळें सांडून बरें मोन कर समेतान प्रेरीत जावन हांगासर येवच्याक आनी हांगासर रितीक दिवच्या हरी एक वचना त्या पंगडाक समेत सांग आमी भेटोवन दिवया मुखल्या 20 आनी 8 20 आनी 9 30 तारीखेर 28 29 30 अशी ती रितीर प्रत्येक तरान आमी भेटोवया आनी मागया उत्तर तुझे आयकाताना जिणयेंतलो काळो पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उत्तर तुझे आयकाताना जिणयेंतलो काळो पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना
जीविता वाटुवे दाखवून दिली तुझ्याशिवाय चिनिये संतोष ना सोमिया तुझ्याशिवाय जिनिये उल्हास ना सोमिया तुझ्याशिवाय जिनिये उजवड ना सोमिया जीवित है रीते तुझ्याशिवाय दोन्ही हात बांध तुझ्याशिवाय जिनिये संतोष ना सोमियाची कृपा मागया तुझ्याशिवाय जिनिये उल्हास ना आमचे ते वाळो तुझ्याशिवाय जिनिये उजवड ना सोमिया आमच्या मोगाच्या मनुष्य जीवित है रीते तुझ्याशिवाय जीवित है रीते तुझ्याशिवाय जीवित है रीते तुझ्याशिवाय स्तुती कर हालेलुया हालेलुया सगळं समर्पण कर मागया आमचे गोटमा मोगाच्या मनुष्यामध्ये इतरांनी युवसना all youngsters तुम्ही कृपा दे तुझी कृपा दे आळवळे या घडी येसू तुझे त्यांची एक संबंध असा करू त्या संबंधान आम्ही बोरी जाऊन फळादीक जाऊन 100 वाट्याने फळ देऊन तुका महिमा देऊन आमकां फावो कर bless your people Lord in the name of Jesus I pray right now set us free from all evil हरी एक वाईट गुलामपणादान बंदड पिडाशडा खंत बेसरायचे कितें आसनवर आमचे रायलायनांतले आमकां निवार काम नतल्यान बरें काम फावो कर फुडाराची कन दशांक सगळ्या बरो फुडार तुझी योजना तांकां कळीत कर सगळ्या ती योजना जारी कर we pray in your name bless and sanctify us आमची कुटुंबां आमचे जागे आमची कामां आमच्या मोगाच्या मनशां ज्या कोणा खातीर आमी आज मागता तांचे खातीर हात उबारता तांकां आशिर्वादीत कर जायशा कृपे देणे आनी बोल तांचे जिवी सगळ्या फळादीक कर घड कर बाबा बरोवसो मोग सगळ्या सळय we pray Lord in your name hallelujah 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 thank you Jesus thank you Lord amen विविध सवांगत रमी मक्ता बर्थडे रोशनी मंतेरो कई कंबा एंड्रिया फुटाडो बुरीवली फर्स्ट बर्थडे जेडन क्रिस्टी सूजा किन्निगोली सेबास्टियन रिचर्ड लोबो मागुंडी बेबी प्रिशल जियाना फर्नांडिस मागुंडी सेकंड birthday Jasmine Fernandez Mumbai 27th birthday of Shane Pinto Chikabegur 32nd birthday Pratika D'Souza 18th birthday Davin Savio Nirmarga ACL Dikunna Bachpe Shaina Jyotika Kinnigoli Argande Komisar Lani Tambendonsa Karkol Jesu Japovit Kalzacha Manak Dominic Coutinho Wasai Jerome Gonzalez Tandla प्रत्येक तसमा बरे भलायकी खातीर कुटुंबाच्या संध्यांक विल्सन डिसूजा आनी कुटुंब कानेजार दुबय सेफली टू रीच सेफली टू इंडिया फॉर वेकेशन आनी बरे भलायकी खातीर पीटर अश्विनी एग्नेल आनी प्रिन्स्टन लोबो भायरेन तशेंच इंडियाक बऱ्यान पावचे खातीर बऱ्या भलायकी खातीर सेलीन रॅमसन प्रीती ब्रिट्टो भायरेन प्रत्येक तेसा बऱ्या भलायकी खातीर ग्रेस डिसूजा मडेंतार बऱ्या भलायकी खातीर मोनिका सिक्वेरा गरडाडी बेसवा लपचे खातीर प्रत्येक तरान आपल्या पतीक बाय देवी गोरेगांव बऱ्या भलायकी खातीर लेविन पिरेरा आनी कुटुंब हैदराबाद बरें काम लपचे खातीर प्रिंसिटा करवालो कुंदापूर देवदीन जाल्ल्यान सोडास करता 79th birth anniversary फ्रांसिस ऑसवाल्ड डिसूजा उच्चोडी John Alvarez Mumbai, Francis Lewis Mumbai, Gilbert Lewis Mumbai, 4th death anniversary Charles Rebello Binder West, Ronald Sequeira Kulshikar, Anthony Rosidas Dandeli, Lawrence Ani Remendia Rodriguez, Mirjan, Philomena Fernandez Kankanadi, 37th death anniversary Andrew Ani Lance Sequeira Mulon, Joseph Ani Cecilia Jogeshwari East, तशेंच 3rd death anniversary of Philip Mascarenas Pandup Mumbai. तसां स्वयंची मागणी भेटोवन सुमेचे बेसांव आमी जोन घेवया.
प्रवेश गीत गीत नंबर A46 537 पेज नंबर 37. दळबारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदाच गाता, काळजात दिन वाजता. मोगाच्या स्पिरिता सौम्या आमकां एक पोटायता, दैवी तुझ्या बोळा सौम्या जिवी तुला बैता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. खालत्या काळजान आणि निर्मळ मनान आमी मिसाचें बलिदान भेटोवंक ह्या वेदी भोंवती आयती जाल्या. आमच्या जिवितांत कसलेंय उणेपण आसा तें जेजूच्या पवित्र हातान आमी समर्पण दिवया आनी आमच्या पातकांचे बोगसाणें मागोवन आमी सर्व सांगाता म्हणया. हांव पातकी सैर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापा, तुज्या पुताक जल्म दिल्ली भाग्यवंत ओंकार मरी खरेपणी तुज्या ससनीक पुताची आवय म्हणून भाग्यवंत सिरिलान शिकयलें. ह्या बवडताच्या सताचो जैतेवंत परगटणार जावन तुवें ताका कृपा दिली. खरेंच ती देवाची माता म्हणून आमी सत मानता आनी मनीस जाल्ल्या तुज्या पुता जेजू वरवीं तुजे दैवीक जिवीत संपूर्णेन आमकां फोव कर म्हणून विनम्र काळजान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जीत आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. जेहोयाक्यान राय जालो तेन्ना ताका 18 वर्सां प्राय आनी ताणें 3 म्हयने जेरुजालेमांत राजवडकी चलयली. ताचे आवयचें नांव नेहेष्टा. ती जेरुजालेमाच्या एल्केतनाची धूव. जेहोयाक्यानान आपल्या पुर्वजां परी सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. त्या काळार बाबिलोनाच्या राया नेबुकाडनेझराच्या सैन्यान जेरुजालेमाचेर दाड घाली आनी शहराक वेडो घालो. आपले सैनीक शहराक वेडो घालून आसतना बाबिलोनाचो राय नेबुकाडनेझर खुद्द शहरांत पावलो. जुदाचो राय
जेहोयाकीन आपले आवय आपल्या सेवका अधिकाऱ्या आनी कारभार्या सवें बाबिलोनाच्या रायासी गेलो. बाबिलोनाच्या रायान ताका आपले राजवडकेच्या 8व्या वर्सा बंदिवान केलो. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांतली आनी रावलेरांतली सगळीं दिरवीं काडून व्हेलीं आनी इस्रायलाच्या राया सलमावणू सर्वेस्पराच्या मंदिरांत करून घाल्ली सगळीं भांगाराच्या आयुधानाची पूड केली. जेरुजलेमांतल्या सगळ्या पुड्यारांक आनी सैनिकांक ते सगळे 10,000 आसले आनी सगळ्या शिल्प्यांक आनी लोहारांक बंदी घालून व्हेलें. देशाच्या निवाशा मदले दुबळे शिवाय हेर कोणूच उरलो ना. ताणें जेहोयाकीनाक बाबिलोनाक व्हेलो आनी तशेंच रायाचे आवयक आनी ताच्या पोतिनेक ताच्या कारभारांक आनी देशाच्या प्रधान मनशांक व्हरून गेलो. बाबिलोनाच्या रायान सैन्याच्या सगळ्या 7,000 मनशांक 1,000 शिल्प्यांक आनी लोहारांक बंदी घालून व्हेलें. ते सगळे सैनीक सेवेक योग्य आसले. बाबिलोनाच्या रायान जेहोयाकीनाच्या बापल्या मट्टानियाक ताच्या जाग्यार राय केलो आनी ताका जेदेकिया म्हणलें नांव दिलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या नांवाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार. तुज्या नांवाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार. देवा, हेर जातीचो लोक तुज्या देशांत भितर सरला. तुजें पवित्र मंदिर तांणी बश्ट केलां. जेरुजलेम शहराची देसवाट करून सोडल्या. तुज्या सेवकाची मोडी तांणी अंतराळाच्या सुकण्याचें खाण करून दिल्यांत. तुज्या भक्तांचें मांस धरणीच्या सावज्यांक ग्रासूंक सोडलां. श्लोक. तुज्या नांवाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार. आख्ख्या जेरुजलेमांत तांचें रगत उदका बरी तांणी वाळयलां. मेल्ल्यांक मातयेक पावयतलो कोणूच ना. भोंवतीच्या राष्ट्रांक आमी केडण्याचो विशय जाल्या. वय शेजारची जाणांगा आमकां आसतात, आमकां केणटात. अशें केदोळ पर्यान सर्वेस्परा आमचेर तूं रागार जालाय. केदोळ पर्यान उज्या परी तुजो क्रोध जळोन आसतलो. श्लोक. तुज्या नांवाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवंदारा. तुज्या नांवाचे व्हडवेके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां भोगोस आनी आमकां निवार. श्लोक. तुज्या नांवाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताशेशी येता. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता
तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोमया सोमया, तुजे नांवी आमी प्रभाद केला न्हय, तुजे नांवी आमी देवसार दवडायल्यात न्हय, तुजे नांवी आमी असर्यां केल्यांत न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लाभदल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. देखून जो कोणी म्हजी उतरां आयकता आनी ती पाळटा, तो आपले घर कडपार बांदलेला एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवळ सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोणी म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना, तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवळ सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें, अशें सगळें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जातना लोक ताची शिकोवन आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतालो, तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनातलो. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो भावात तामचो. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देवाचें उतर ससनाक बाळटा. जेजून आपले दैवीक सक्तेन आनी बळान देवाच्या राजाची साबार सतां मनशाक उगडापें केल्यांत. ह्या पासत ताणें शिकयल्ल्याचो अर्थ आजून पर्यंत मनशाच्या काळजांत वस्ती करून आसा. 2000 वर्सां आदीं दिल्ल्या एका देवाच्या उतराचो अर्थ आमच्या काळजांत आजुनी आमी जागोवन आसाव. गेले त्या 10-15 दिसांत हांव माथेवाच्या वांजलांत 5व्या अध्यायात हांव आज 7व्या अध्याया मुसर आमी साबार जेजून दोंगरार शिकयल्ले वापारी मुखांतर देवाचें उतर आमी आयकलें. 5व्या अध्यायात पयल्या वाक्यात हांव आमी पळयता, जेजू एका रितीनी आमचें जिवीत बरें करी जाय म्हणून पेसाडटा. आनी दोंगरार दिल्ल्या प्रसंगांत, दोंगरार दिल्ल्या त्या देवाच्या उतरा मुखांतर आमचें जिवीत बऱ्या तरान मांडून हाड जाय म्हणून आमकां दाखोवन दिता. माथेवाच्या 5व्या अध्यायांत पयल्या वळीचेर आमी पळयता, जेजू 8 भागे विशयंत आमकां शिकयता. उपरांत मीठ आनी उजवाडा विशयंत आमकां शिकयता. उपरांत नियमशास्त्रा विशयंत आमकां शिकोवणी दिता. रागा विशयंत आमकां शिकोवण दिता. प्रद्वारा विशयंत आमकां शिकोवण दिता. लग्न बांद विशयंत आमकां शिकोवण दिता. परीकपणा विशयंत आमकां शिकोवण दिता. दुस्मानाचो मोग कशें करचें गे म्हणल्यार आमकां ह्या विशयंत शिकोवण दिता. मागण्या विशयंत आमकां शिकोवण दिता. लेका व्हरतो हुस्को करच्या विशयंत आमकां शिकोवण दिता. पेल्याची जडती आमी कशी करी जाय की या करूं जाय की म्हणल्या विशयंत आमकां शिकोवण दिता. उपरांत बरो रोख बरें फळ दिता ह्या विशयंत आमकां शिकोवण दिता. आनी अकरेक आज आमकां आयच्या वांजलांत 2 बांदपा विशयंत आमकां शिकोवण दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत केदळां आमी बलिश्ट करून घेता. त्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मांडून हाडटा. तेदळा सोमी जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी ती पाळटा, तो आपलें घर कडपार बांदिल्ल्या बुदवंत मनशा परी म्हणटा. आमी एखाद्या वेळा आमचें घर बांदता आसतना
बलिश्ट बांदी जाय तर जाल्यार ताजी बुन्याद अपुरबायेन आमी घाली जाय पडटा. घर शाश्वत वर जाय तर जाल्यार ताजी बुन्याद गूंड आनी बलिश्ट जाग्याचेर आमी केदाळां घालता. त्या दळां आमचें बांदप बऱ्या तरान उरता म्हणलें तें आमकां जेजू दाखोवन दिता. आमच्या जिविताचें बुन्याद आमी तशीच करी जाय तर जाल्यार आमच्या जिविताची बुन्याद आमी बऱ्या तरान घाली जाय तर जाल्यार आमच्या जिवितांत ती आमी गूंड रितीनी पळोवंक जाय. आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराक कल्तिमान घालून केदाळ आमी चलता. देवाची मौल्य आमच्या जिवितांत केदाळ आमी घेता. आमच्या जिविताचें बुन्याद त्या देवाच्या उतराचेर घालूंक आमकां आदारांनी करपा मेळटा. 2 दृश्टांत दिता जेजू आमकां आज. एक बलिश्ट खडपाचेर घालची बुन्याद आनी एक रेवेचेर. आमी केदाळा संवसारी मौल्य आमी घेता आनी देवाच्या उतराक कल्तिमान घालून चलना. त्या दळा जेजू आमकां सांगता आमचे जिविताची बुन्याद रेवेर घाल्ल्या त्या हेड्डा परी म्हणून. आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत केदाळा आमी एक पावटी घेवन ताजे प्रमाणे चलोवंक मुखार सरता. त्या दळा आमकां तें आमचें जिवीत बलिश्ट जाता म्हणलें आमकां ह्या दोनी दृश्टांता मुखांत्र जेजूच दाखोवन दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें जिवीत जेजून दाखोवन दिल्ल्या मौल्यांचेर आमी चलोवंक मुखार सरया आनी त्या दृश्टांता मुखांत्र आमच्या कुटुंबा जिवितांत जावं आमच्या संवसारी जिवितांत जावं आमी बलिश्ट जावन उरोवंक ताजीच कृपा ताजीच बेसांव आमी मागून घेवया. गीत नंबर C32 508 पेज नंबर 108. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो हावा भेटोवन दिता, सर्वस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. जे बापा आमच्यो काणिको हुंडो आनी वान तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाकडणेचो अज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका म्हणटा तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां, ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवंत सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय.
सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात. हे म्हज्या रक्ताचे काल्स, नव्यांनी ससनी कराराचें हें रगात. पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावरतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत जोजेचो निश्कळवंतपती, भगवंत धर्मदूतांनी सहरकाळी तुका मानवल्यांत. अलेक्झांड्रियाचो सांत सिरील, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडमेट्स, येसुडीचे ते मारतेर त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान तिरकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तूं जियेतान रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं माया मोग सनिरकोट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतला आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो आमेन ये मोजा काळजान ये मोजा काळजान जेजू सडवोंदारा ये मोजा काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सडवोंदारा सोम्या म्हज्या मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवंक आशेता हांव तुका सेवंक लालयता ये तूं काळजान म्हज्या ये म्हज्या काळजान ये म्हज्या काळजान जेजू सडवोंदारा ये म्हज्या काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सडवोंदारा प्रार्थुया दयाळ बापा तुज्या पुताच्या मोले कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवें करताय परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन ससनाचें सूख आमकां खेत्रेन मेळाशें कर या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाण गीत नंबर 200 सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता दिलें सबर्देनी तुवें म्हाका भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा नांव जियेता